काळीज तुजें आयदों कुरपेचें वारो तुजी कुरपा रित्या काळजांत म्हज्या खोर काळीज म्हजें खोर काळीज म्हजें खोर तुज्या काळजा सारकें शांतुलो शांतुलो ल्हानवी कायेचें. लुकाचें शुभ वर्तमान. बरोबर जेवणाक बसलेल्यांतल्या कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतीत ती सुभागी. पूण जेजून तांकां सांगलें, कोण एकल्या मनशान एक व्हडलें राज्य वण केलें आनी जायत्या लोकांक आपयलो. येयात सगळें तयार जालां अशें आपयल्ल्यांक वचून सांगूंक जेवणाचो वगत जातोच ताणें आपल्या चाकराक धाडलो. पूण सगळेच एकसारके निबाद दिवंक लागले. पयल्या चाकरान म्हणलें, हांवें भाट विकतें घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक जाय, देखून म्हाका माफ कर म्हूण हांव उपकार मागतां. दुसऱ्यान म्हणलें, हांवें पाड्याची 5 जोतां विकतीं घेतल्यांत, ती तपासूंक वेता, देखून माफ कर म्हूण उपकार मागतां. तिसऱ्यान म्हटलें, हांव हालींच लग्न जालां म्हणटच म्हाका येवंक जायना. हें सगळें चाकरान परत येवन आपल्या दोनयांक कोलीत केलें. तेन्ना पिंडूलून घरकारान आपल्या चाकराक सांगलें, नगराच्या रस्त्याचेर आनी बिडांनी वेगी वच आनी गरीबांक, पांगल्यांक, कुड्ड्यांक आनी थोंट्यांक हांगा घेवन ये. मागीर चाकरान म्हणलें, दोनया, तुज्या हुकुमा प्रमाणें केलें, तरी आसतना आनीकूय सुवात आसा. आनी दोनयान चाकराक सांगलें, नगरा भायल्या रस्त्यांचेर आनी ओडपां मदें वच आनी म्हजें घर भरता तशें लोकांक भितर येवंक बोल कर. हांव तुमकां सांगतां, आपयल्या भितरलो एकलोय लेगून म्हजें जेवण चाखूंक पावचो ना. देवाचें उतर हें.